सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो, सामर्था परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 16 वळ 15 तावन 20 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 16 verses 15 to 20. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या स देशांनी वसा आनी स रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर कॅसेचें फर्मान पडटलें. सत म्हणटल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवसां सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशींत ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सन वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगता वावुरलो. आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवण थीर केली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवण थीर केली. तीस शिकवण आयकून जेजूक आनीकी गुंडायन वळखोंक कशी वरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. कालच सांगासर वस्ते रेतेर अखेर जाली आनी आदल्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा सुरू जाल्ली रेतेर आजुनूय मुखार वचून आसा. आज 8 दीस संपोवन 9वो दीस आनी निरंतर हांगा देवाचें उतर वळोवन आसा. आनी काल अखेर जाल्ले ह्या वस्ते रेतेरेंत आवय आनी धूव आसली. धूव 8वें शिकता. पयलें तें परगांवांत आसली, आतां गांवांत आसा. आवयन म्हळें खंय रेतेरेक येवच्या पयलें, पूण तातूंत तुका रजा न्ही गे, रेतेरेक या आमी. धूव म्हणाली ह्या म्हयन्यान नाका मम्मा, येवच्या म्हयन्यांत या, येवच्या म्हयन्यांत पळय. ताका आवय म्हणाली खंय येवच्या म्हयन्यांत आमकां परत अवकाश मेळटा गे ना आमी कशें सांगचें पुता, ह्याच म्हयन्यांत या म्हणून तशें दोगांय पावुरलीं. धुवेक येवंक नाका आसलें, येवच्या म्हयन्यांत येवंक जाय आसलें. पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत रेतेरीच्या 4थ्या दिसा म्हाका तें भायर मेळ्ळी आवय आनी धूव. आनी आवय म्हणाली फादर ताका येवंक नाका आसलें, पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत सुरूच्या दिसा तो तूं आयकताना आनीक आयकम जाता खंय ताका. मात्र तें म्हणूंक लागलें, आमच्या पाद्राप ह्या भावां बरी कित्याक सांगनात मम्मा म्हणालें खंय. आमच्या येजाक ह्या भावां बरी कित्याक सांगनात मम्मा म्हणालें. आनी काल रेतेर जाल्ल्या उपरांत परत म्हाका मेळूंक आयली. वरत्या संतोशान म्हणाली, पयले पुटी ह्या म्हज्या धुवेक देवाचें उतर सारकें समजलें फादर. कितें समजलें? आनी पयल्या दिसा तावनूच ताका आयकोवची ती उर्बा ताचें थंय वाडली आनी सडली म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक कुटामंगा सगळें कुटां, आवय बापय दोगां भुरगीं. एकल्याचें 9th जावन आतां 10th गेलें आनी एकलो धाकटो भुरगो. सगळें कुटाम सांगा आसलें. काल वस्ते रेतीर जाल्या आनी उपरांत म्हाका मेळूंक आयलें तें भुरगें 9वी जावन 10वेंत आसलें. आनी म्हणालें फादर मेच्या पयल्या हप्त्यांत हांव रेतीर करता. रेतीर करता मात्र न्ही, रेतीर वेळार म्हाका गायन करूंक जाय फादर म्हणालें. रेतीर वेळार एकंदर न्ही, हांगा येवन गायन करतलें सांगाता रावन ताका गायन करूंक जाय. आनी त्याच भुरग्यान हांगा आराधना वेळार मंगळाराच्या सांजेच्या आराधना वेळार 9वेंत आसलें भुरगें
जेजू म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय, जेजू म्हाका हांगास ह्या जाग्यार तुजी सेवा करूंक जाय. उक्त्यान ताणें मागलें. आपणाक मेळिल्लें हेरांनी जोडी जाय म्हणली उर्बा पळया. आपणाक कळीत जाल्लें हांवें तें हेरांकी कळीत करी जाय म्हणली उर्बा पळया. जायतो काळ तावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा. जायत्या वर्सां तावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा. सांगतना फादर जेरी सांगता आमी माटवांत आसल्या म्हणटात काजाराच्यांनी. पयलो माटव घाल रितीर केल्ल्या वेळार म्हणजे बरती 23 वर्सां पयलें 2003 पयलें ते पयलेंच्या रितीर मध्ये सुरू करच्या पयलें तें ग्रावंड तयार करन थंय सर माटव घाल्लो आनी 6 म्हयने माटवांत ते रितीर चलतली. आनी त्या धांवतावन आमी आसा म्हणटात भोव बरें. पूण त्या धांवतावन येदोळ पर्यंत तुका मेळिल्लें कोणाक तुवें दिलां, कोणा सुवें तुवें वांटून घेतलां. बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली बाबा एंड्रून वय मू कितें आपणे जोडुल्लें ताणें ताजे इतल्याक दवरलें गी कितल्या बऱ्या रितीन समजोवच्या रितीन देवाचें उतर खाण जेजू थंय मात्र तें संपूर्ण जालां परिपूर्ण जालां म्हणून दाखोवन दिलें गी ना. आमकां कळीत जालें गी ना तरी आमी आमच्या इतल्या कित्याक दवरून घेता. हाज्या पयलें तुमकां वो दाखलो हांवें दिल्लो आज परत दिवया कित्याक म्हळ्यार सोम्याच्या उतरांचेर तो नोंद आसा. एकल्याक सारकें उलोवंक येना म्हणून ताका खंय सरी कामाक दवरूं ना. ताका सारकें उलोवंक येना. काल तो भाव आसलो जोयल ताका सारकें उलोवंक जायना पूण मेटां सोडून ताका खुशी आसली ना म्हाका फादराक मेळोन तूं साजे म्हणून दुसरी माळे सोडून आयला. सीधा जाग्यार वाटेर तर ताका सोडूंक जायना. आवयक आनी बापाय सांगून ना म्हाका सोडूंक घरचीच मेटां सोडटा हांगा कित्याक सोडूंक जायना म्हणून तूं सोडून वयर आयला ऑफिसाक. देखून तशेंच ताका सारकें उलोवंक येना. उलयता तिका सवकास आनी ह्या मनशाचें उलोवणें सवकास म्हणून ताका सारकें उलोवंक येना म्हणून गाग आसा म्हणून कोणें ताका काम दिवंक ना. देखून तो कितें करता एका बायबल सोसायटीच्या ऑफिसाक वता. बायबल सोसायटीच्या ऑफिसाक वचून तो मॅनेजरा मेळटा आनी म्हणटा म्हाका कितें काम आसल्यार दी म्हणून. ताका मॅनेजर म्हणटा हांगा एकच काम पवित्र पुस्तक वाचचें एकच काम बायबल वाचचें काम तें तुजे वरी जावचें ना. तुका सारकें उलोवंक जायना तुजे वरी जावचें ना. ना हो म्हणालो ना म्हाका जाता हांव करता म्हणालो. करताय वय हांव करता म्हणालो. तूं कशें करतलो तुका सारकें उलोवंक जायना गाग आसा करताय तूं ना हांव करता म्हणालो. तरी पळया तूं करता जाल्यार आज काळी तुजी परिक्षा करचे खातीर 5 बायबल तुका दिता. तूं विकून हाडटाय जाल्यार मागीर तुका कामाक दवरता म्हणालो. वो 5 बायबल काडून घेवन वेता. घरां वेता. दार थापडटा. दार उक्तें केल्ल्यान कितें जाता तुका शांती जाय तुका समाधान जाय आनी अशें उलोवचें पळयतना तांणी वय म्हळ्यार हाजें उलोवचें पळोवन तांकां चड वेळ नाका. तुका शांती जाय तर अंतू आसा म्हणालो. समाधान जाय अंतू आसा. तुका संतोश जाय अंतू आसा म्हणटाना हाजे कडेन उलोवंक गेल्यार आमकां उलोवंक जावचें ना म्हणून हाका बेगीन धाडया म्हणून लोकांनी कितें केलें हर एकल्यान ताजे कडचो पवित्र पुस्तक खाण गेलो आनी हाका धाडून सोडलें. आनी त्या दिसा 5 मात्र न्ही ताणें 20 बायबल विकले. हें पळोवन तो मॅनेजर ताका कामाक दवरता. त्या नंतर हर एक दिसा वो वचून घरांनी वचून दार तापडून एक न्ही हजारांचे हजार बायबल विकूंक शकता. हाका उलोवंक येना पूण लोकांची गरज कितें म्हणलें तो जाणा. ताका उलोवंक येना लोकांची गरज कितें म्हणलें जाणा. त्या गरजेंत कोण ताका पावता म्हणलें तो जाणा. देखून पयलें लोकांची गरज पळय आनी तांकां खंयसर ती गरज कोण तीर्सता म्हणलें दाखोवन दी. आतां हांगा आयल्यांक देवाच्या उतराची कितें म्हणटात जाणवहीन मात्र न्ही देवाच्या उतरा मुखांतर कशी बुजोवन मेळटा कित्याक मेळटा
सांगा तुम्ही. जेजू जशी आयिल्ल्यां की जेजून देवाच्या राजाची बरी खबर परगट केली वय मू. पूण जेजूची आयिल्ल्यांक कितें मेळ्ळें? कश्टांत येयल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, आदितलो वेशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो वेशेव. जेजून तांकां कितें घेवन ये म्हणलें? तुमचे कश्ट घेवन येया, कंत घेवन येया, बेजाराक घेवन येया, इराराक घेवन येया, सलवणी घेवन येया, निरासपण घेवन येया, पातकां घेवन येया. वय मू वय की न्ही? घेवन आयिल्ल्यांक जेजून कितें दिलें? विशय दिलो. कसो दिलो? कसो? जिवे दिलाय जेजू, जिवे दिलाय उदारपणान तुवें, जिवे दिलाय जेजू, जिवे दिलाय उदारपणान तुवें, उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र, उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या. कशें जिवीत दिलें? देवाच्या उतरांत कितें आसा? सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजे उजवाडायता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता जिवीत म्हजें. आज तुजें म्हजें आमच्या हर एकल्याचें जिवीत सुफळ केलां कोणें? धैर्य दिलां कोणें? जायनुहाय दिल्या कोणें? बुजोवन दिल्या कोणें? सांगा. हे सकट खंयच्या दाटापून आसा, लिपोवन आसा? जायते आसा भाव भयणां. आनी तो सकट बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान आसा. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तुमकां, मनशान बांदलें काट्टोना म्हणजे ही गरज न्ही, हाची गरज. मनीस जाल्यार हली एकल्याक काट्टोनाची गरज न्ही, कोपेलांची गरज न्ही, या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगाची गरज न्ही, हाची गरज. ही जायजे तुजी म्हजी आमची गरज, इगर्ज. हांवें जायते फावटी सांगलां, लागीं आसा इगर्ज, लागीं आसा म्हणून वचचें न्ही. खंयसर देवाचें उतर तुका लागीं आसा थंयसर वच. साबार जाण म्हाका इगर्ज लागीं, इस्कॉल लागीं, मार्केट लागीं, आनी काल रेल्वे स्टेशन लागीं, आनी काल एअरपोर्ट लागीं, आनी कितें लागीं म्हणून आज जागे पळोवन घरां बांदतात. पूण आज तुवें आनी हांवें कितें सोदून वचचें? खंयसर म्हाका लागीं आसा देवाचें उतार, थंयसर हांवें चड आनी चड आसूंक कुशी वरीच. जेजू आपल्या आवय सांगता, बापाय सांगता रावूंक कुशी व्हरतलो की देवाळांत आसूंक कुशी व्हरतलो? लुकास एवांजेला वचर 2 आनी 40 आनी 6 हांव ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 46 जावन. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. तांणी ताका देवळाक आपोवन हाडलो. त्या दस्तुऱ्या प्रमाणे, जुदेवाच्या दस्तुऱ्या प्रमाणे, रिती रिवाजा प्रमाणे वर्साक एक तांकां कितें बली पेटोवंक आसलें वय मू. जेजूक तांणी देवळाक आपोवन हाडलो. आनी देवळांत येवन देवाक वळखलो जेजू. आपल्या आवय सांगता, बापाय सांगता घरा वचूंक आयकना. कितें करता? 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोवणदारां मदीं बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. हे आमचे भयण लिविया आदल्या ब्रेस्तारांतून कळनासतना हांगा आसा. वस्ती रितीन ती हंगत आसलें सेवा कर. 3 दिसांच्या रितीन ती हंगत आसलें. आनी वस्ती रथ जाल्ल्या उपरांत रजा ताका घरा वचूंक ताका नाका. आनी ताचे सांगत आसली कोण हांगा सगळीं गेली म्हणून हे मारिया सांगत ताका तांगेर गेला. पिकनिकाक न्ही. काल सगळीं रात दोगांय बसून एकलें कीबोर्ड करता आनी एकलें गायन करता खंय. आनी 2 दीस पळया निरंतर 10 दीस. आनी वस्ती रितीन वेळा ताजो एक हांवें दाखलो दिला. हांवें अशें दिसारलें तुका कितें करूंक जाय पुता म्हळ्यां हांवें. तांणी दिल्ली जाप जाणान गे तुमी. ह्या दिव्यान दिल्ली जाप तुका कितें करूंक जाय? ताणें दिल्ली जाप म्हाका जेजू सांगता रावोंक जाय. म्हाका कोणा सांगता?
तेन्ना म्हाका उडास आयलो. रिक्षाच्या आवयन सांगिल्लें, तुमी नाका पात जेरी नाका, म्हाका कोण जाय. आनी हें भुरगें कितें म्हणटा, म्हाका कोणा सांगाता रावूंक जाय, कोणाची सेवा करूंक जाय, कोणा आयकूंक जाय, कोणा मेळोंक जाय, कोणा पळोवंक जाय, कोणा विशीं उलोवंक जाय. जेजुविशान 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 म्हणटा सोडून करनात. आमी व्हडा आसलीं बरेंच आमच्या तोंडान जेजुविशान जेजू जेजू जेजू. भायर येतना जाता जुजे, आमची जीप उलटा जाता. जेजू उलटा. रिवाइंड करा, बहान सांगला न्ही, जुजे जायना. कित्याक भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें धांपून दवरलां. धांपून दवरूंक तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. तें चिंतून हांवें धांपून दवरलें जाल्यार ह्या भावांनी धांपून दवरलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटा आसलें? कितें मेळटा आसलें? देखून जेजू म्हळ्यार माथ्यावाच्या वांजेलांत वचोन 5 वर्स 14 तुमकां दिलां धांपून दवरूंक न्ही. तुम्ही संसाराचो उजवाड. मॅथ्यू 5:14-16. तुम्ही संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर. दोंगराच्या ताळवेर शिखराचेर बांदलां तें शहर. शहर लिपोवन उरना. पळय न्ही, 16 जावन देवाळां खंयच्या धर्माचे जावन खंय बांदूंक ते कशी व्हरतात? उबाऱ्या दोंगरार वय मू वय गे न्ही. आदल्या काळार पळय न्ही, चायनान थोड्यांनी तुमकां चिंतूंक सयत जायना, खंयच्या उबार उबार पर्वत अर्थांनी व्हडली व्हडली देवाळां बांदल्यात. ह्या बुद्धिस्टांच्या गांवांनी पळया, तांचे बुद्ध टेम्पल्स पळय वयर वयर. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर. दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर. लिपोवन उरना. आमचें शहर कोण? गट्ट शहर कोण? पितुळ्याचो खांबो कोण? असं तुजो आधार कोण? आसरो कोण? तुजी बुरूस कोण? खडप कोण? तुजी बुन्याद कोण? आतां आसा आमी शहराक उखोल धरचें नाका. कोणा उखोल धरचे? जेजूक. लिपोवन उराना. तशें कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. वयर दवरता आमी. देखून तो लायट वयर आसात पोंदानांत. हांगा पळय लायट काय आसात. कित्याक वयर दवरला? हांगा वेदी वयर आसा, तुमी सकला आसात. कित्याक? सगळ्यांक दिसाची म्हणून. त्याच प्रमाणे तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू. तुमचो उजवाड. आतां कसलो उजवाड? तुजो आनी म्हजो आमचो मनशा मुखार परजळाचे. तुज्या तोंडाचो परजळ गी, तुज्या तोंडाची सबाय गी. तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड मेळ्ळा. खंयचो मेळ्ळा? उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया. गीत गावया आमी. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां उलो दिला. एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगात आसतना फादर जेरीची खोबार उलय. वय मू ना बाबा एंड्रूची, विक्रमाची, ताजे विशीं उलोवंक आलें आसा न्ही. एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगात आसतना जेजू विशयांत उलय. ही एक सूत्र आमी पाळल्यार सुवार्ता बेगीन प्रसार जाता. ही सूत्र हर एकल्यानी पाळल्यार सुवार्ता म्हणल्यार आसा पळय वेगळी सगळ्या संवसारार प्रगट जाता. एक वायट खबर कितले वेगळी संवसारार प्रगटता वय प्रसारता की ना? कित्याक प्रसारता? ती तुका कळिल्ली म्हणटा तोडवंक जायना, दवरूंक जायना, कोणाक तरी आपोडांनीचे वोणाडीचे सांगायचे वय मू. हें कित्याक जायना? तुका जेजूचो खरो मोग आसा जाल्यार जेजू विशयान सांगूंक कित्याक तुका जायना? थोड्यांक ते तोडवंक जायना. खंयच्या कोणा विशीं ते आयकून आपण सांगतात.
आपण थापण म्हण सांगतात, न्हिदल्या जाल्यार उठोवन म्हण सांगतात. पूण ही कित्याक बरी खबर आमकां दिवंक नाका? ही बरी खबर की बुरी खबर? देवाचे उतर बरी खबर की बुरी खबर? देवाचो सब जावन आसा सत, देवाचो सब बरो संदेश, देवाचो सब बरी खबर, देवाचो सब सासणीक जिवे, देवाचो सब जावन आसा सत, देवाचो सब संदेश, देवाचो सब बरी खबर, देवाचो सब सासणीक. आनी बरी खबर काल आनी आज आमकां आयकोंक मेळिल्ली न्ही. 2025 वर्सां पयलीं ती बरी खबर संवसाराक आयिल्ली. लुका समाजाला वस 2:10. लूक चॅप्टर 2 आनी वर्स 10. 2025 वर्सां पयलीं आयिल्ली खबर, बरी खबर आनी की सगळ्यांक पावोंक ना भाव भयणी, नाही का? तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाका, पळया सगळे परजेक, सगळ्या परजेक, सगळ्या संवसाराक व्हड संतोषाची बरी खबर, संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. 2025 वर्सां पयलीं ती बरी खबर हाडून आयला देवदूत. इतलीं वर्सां जाल्यार आनी ती बरी खबर सगळ्यांक पावो जावंक ना, मेळोंक ना, आयकोंक मेळोंक ना. आनी कितें ती बरी खबर? मुखार सांगता तो दूत, आयच्या राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला. तारका विशयान बरी खबर, ताराण्या विशयान बरी खबर, सुटके विशयान बरी खबर, सोडवणे विशयान बरी खबर. हांगा अवस्थे तेची पयली म्हजी शिकून सुटका विशयान. सत तुमकां सुटका दिता म्हणून. सुटका नाकाय तुमकां? सांगा. बंदड्यांतले, बंदपासांतले, गुलामपणांतले, पातकांतले, पिडेशिडेंतले, गरीबपणांतले, बेरान कावजेनी आकांतांतले नाका गे. खंयती बेजारांतले, निराशपणांतले, एकसरपणांतले सुटका नाका गे. जाय म्हणटात. खंय आसा ही सुटका? सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. कितें ती बरी खबर? आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला. तारक, तारक, तारान, तारान. जेजू तें तुका आसा तारान, जेजू नातल्यार तुका आसा मरण. जेजू तें तुका आसा सुटका, जेजू नातल्यार तुका आसा झडका. जेजू आसा तुका जैत, जेजू नातल्यार तुका शीत. जेजू तें तुका मेळटा कितें? जॉली. जेजू नातल्यार तूं खाली. जेजू असल्यार तुका हिरो, जेजू नातल्यार तूं झिरो आनी बेरो. कितले आमकां वाट उक्ते जाल्या. तारक, तारक, तारान, तारान. तारान जोडूंक ना गे. तूं आनी आमी तारान जोडूंक ना गे. आमी खंय आसले कितें जावन आसलें हांगा तेदाळ उडासा काडटा वस्ती रेत्र वेळार. काळो कांत आसले आतां खंय आसा? असतांत आसले आतां खंय आसा? रागांत आसले आतां खंय आसा? मरणांत आसले आतां खंय आसा? सैतांच्या घासांत आसले आतां खंय आसा? कोणे हाडला? कशें आयल्या? एकच वाट, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धन्या, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट, एकच वाट, सुवार्तेची वाट. देखून तो माथेवाच्या मंदिरांत वचो 26:14 सांगता. मॅथ्यू 24:14. ही सुवार्ता राजाची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगट जाता तर अंत येतलो. सैतान असो, खोटेपण असो, वाईट असो, काळोख असो, असत असो, अनिती असो. ऐका. आणि सोमेस्त परसांग सतकळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता कितें कळी जाय? सत कळी जाय. आनी सत कशें कळी जाता? काले देवाच्या उतरां मुखांत. आतां वडोल भावान शिकोवन दितना तुका आनी म्हाका सत उगड्यापेन जालें कशें? आनी ताच्या उतरां मारिपात कशें प्रवाद्या मुखांतर देवान बसयलें. सकट जेजू तें संपूर्ण जालां, परिपूर्ण जालां. केवळ जेजू तें न्ही आनी कोणा तें. कशें पळयत पुस्तकां जेजू साक्ष दितात म्हणून जेजून सांगलें जाल्यार तुमी सत मानिनात. हर एक प्रवाद जेजू साक्ष दिता.
हर एक काळ वेळ युग जेजूक साक्ष दिता सगळी सृष्टी जेजूक साक्ष दिता रचलेल्या एका रचनेन कोणातान जीव जोडला सृष्टी जेजूक साक्ष दिता ओ जीव हांवें जेजूतान जोडला ओ संतोष हांवें जेजूतान जोडला ही शांती हांवें जेजूतान जोडल्या ही जाणू हांवें जेजूतान हांवें जोडली ही कृपा हांवें जेजूतान जोडल्या आज जेजू विने तूं कांयच जोडूंक शकना करूंक शकना जेजून म्हणूंक ना गे जुआंस वंजेला वचो 15 आनी वड 5 मुझे विने कांयच करूंक शकनात ऐका जॉन 15:5 हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकना हे मतीन कसं या जेजू विने तुका कांयच लाभाना कितेंच मेळना देखून हांवें ते कंतार केलें मेळसो ना खंयसर मेळसो ना जेजू दिता मोग तो खंयसर मेळसो ना खंयसर मेळसो ना जेजू दिता मोग तो खंयसर मेळसो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी काले मोग मात्र न्ही शांती जानवाई कृपा सकत भोळ संतोष उल्हास हे सकट कितें जेजू थंय मेळना सांगा म्हाका कितें मेळना सांगा तरी सुपर मार्केटी कितें येतात पोरा मोला कितें येतात तुमी येतात घेवंक वस्तू हांव जाणा पूण त्या वस्तू मारपाक कितें तुमी सोदतात मेळटा कितें तरी तुमकां पूण जेजू थंय आयल्या वेळार बसयल्या कडेन मेळटा की ना खावन मेळटा की संतोष भोगूंक मेळटा वय मग असली संतोष भोगूंक मेळटा वय मग देवाची उतार आयकताना देखून मॅथ्यू 24:14 वाच कितें जालें सगळ्या संसारार परगट जातली सगळ्या संसार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत कोणाचो अंत म्हण चिंता तुमी ही स्वार्थ परगट जाताना भाव म्हयन्यान वळो सांगिल्लें पळय ना समजोनी देव म्हणटल्यांचो अंत ह्या संवसारी कोणाक देवा कन्न वडो आयकोना सगळीं परसा ताका वळखतले म्हूण आयकोना तुमी ताका कुर्सायल्यांची नदर ताजेर उगडास बुकावस्वर 1:7 ऐका खंडीत घडतलें काय तो येता कुपां बराबर रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 हर एकलो ताका पळयतलो कुपां बराबर तो देवून येतलो हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले ताका कुर्सायलेल्यांचे कश्ट केल्ल्यांचे निंदा केल्ल्यांचे किळकुळां केल्ल्यांचेर केल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो संसारांतल्यो ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडटलें आमेन आमेन खंडीत घडतलें आमेन ओडोली जायते प्रवाद आमच्या गमना काडल्यात घडलां गी ना जेजू थंय आनी आतां सांगलें घडतलें गी ना त्या दाळा दोळे उक्ते जातले जे कितें प्रवाद केलें जालां आमी वचना न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:10-11 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:10-11 तो संसारांत आसलो पूण ताचे समरिफा जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना ताचे समरिफा जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना तो आपल्या मध्ये आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना देखून तो ताका नाकारलो ताका कुर्सायलो ताका कान उडयलो पूण आत्तां कितें वाचलें तुमी तो कुपां बराबर येतलो हरी ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडटलें आमेन सर परसा हें जावंकूच आसा भाव भयणी कित्याक तो एकलो आसूं ताच्या जाग्यार आनी एकलो ताचे पयलीं आयिल्लो ना ताचे उपरांत येवंक तो एकलो सगळ्या मनशा कुळाचो मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयत आसा सगळ्या मनशा कुळाचो रक्षक एकलोच
लोकरक्षक लोकपालक हें सत सगळ्यांक कळीत जाल्यार संवसारांत सर्ग ना गे पूण लोकांक नाका देंवसार सोडिना सर्ग संवसाराक हाडूंक देखून ते जेजू म्हळें बरी खबर सतमान सर्गीचें रास तुमचें जातलें म्हणा मातेवस एवांजेल अवस्व 3:2 मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 तुमची पातकेची बदला कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावला या मार्कास एवांजेल अवस्व 1:15 मार्क चॅप्टर 1:15 तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकेची बदला आनी बरी खबर सतमाना देवाचे उतर सतमानतना पातकेची बदलूंक सुलाभ हांव भयणीनो त्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां लॉस जाला त्या वरी आमचें जिवीत विबाडलां पथकां वरवीं आतां देवाचें उतार आयकता ना ते मानून घेता आमकां कितें लाभता सर्गीचें राज समाधानाचें राज आतां सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें परत्या सांगची गरज आसा की शांती समाधान संतोश मोग मैपासो दया माया काकलोत उजवाड वय मू उर्बा उमेद वय की न्ही धाबाचो संभ्रम आचारण वय की न्ही हें नाका की तुमकां तर कितें करून सांगता पातकेजीनी बदलून देवाचें राज जोडचें कदें बरी खबर सतमानतना हें सकळ आमचें जाता आतां बरी खबर कितें देवाचें आनी देवाचें उतार कोण जेजू देवाचें उतार जेजू ही बरी खबर सगळ्या परजेक वर संतोशाची बरी खबर आयकले म्हण तुमी सगळ्या परजेक आज लोकांक आमी दाखोवन दिसे तुमकां तें कळीत जालां कितें हांगा येवन तुमी बसून आयकून आज तुमी स्विकार केला देखून आनी जें कितें आमकां लाभलां भाव तें दांपोवन दवरूंक न्ही देखून आज तुकाय आनी म्हाकाय आज शिसनात आसा ते जेजूचे 12 शीस आसात गे आज जेजूचे शीस कोण ताचे उतार स्विकार केल्ले ताचे शीस जुवांस वंजेला वसोर 8:31 आनी 32 ताका सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें ऐका जॉन चॅप्टर 8:31-32 आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक तुमी कोणाक सत मानतात इल्ले दुसऱ्यांक सत मानतात इड्यान दिलां इल्लें इड्यान तिकल्या दवरलां ना गे त्या बायान सांगलें न्ही गे ओडोली भावान तो उल्लेख केलो म्हाका येवन तेणें सांगलें आमी रोजेर आयल्यार एका दिसाचे रेत्रेक हांगा येतलें फादर धांवून थंय येतलें फादर कितें मिंजीर काडूंक नाडे हाडूंक आनी हें हाडूंक तें हाडूंक म्हणाली ती हाडलें आसा फादर हाडलें आसा तें म्हणाली पूण हांगा पयले बटी कळ्ळें आनी दवरना आनी नाका म्हाका म्हणाली देखीक जेजूस मी म्हणल्यार उपरांत मोदें आनी एकल्या बसूंक ना आनी कोणाक बसूंक ना तुजी नदर ताजेर तुजी दिश्ट ताजेर सर्वस्व तो संपूर्ण तो सकट तो सांगू न्हय क्रिस्तूस सकट कोलोसांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 3:11 क्रिस्तूस सकट क्रिस्तूस सकळांक थोड्यांक मात न्हय ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले अनागरीक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदस ना क्रिस्त म्हणल्या उपरांत बेदस ना क्रिस्तूस सकड जेजू तुका मेळ्ळा जाल्यार कसलोच भेद ना दादलो या बायलो गिरेस्त्या दुबळो शिकलो या शिकनातलो ह्या जातीचो उंच जातीचो कीळ जातीचो म्हणलो भेदच ना सगळो कान उडयता कित्याक तें सत आतां आमी आयकलें न्ही गे भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणीनो व्हडानो मेळूंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात जेजू आमचो सर्वांसो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय काळा जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू समी पातक्यांचो जेजू समी भुरग्यां जेजू गवळी शेळयांचो जेजू उजवाड कालत्यांचो जेजू मोग भोगतांचो जेजू आसरो दुबळ्यांचो जेजू उंडो सर्गीचो जेजू कुंवर शांतीचो जेजू इश्ट ल्हानांचो जेजू बाप सर्वांचो आनी कितें आसा लांब आसा कितें म्हाका कळीत जालें उगड्यापन जालें सकट कांतारा रुपार आसा तुमी मातशीच दिनात उतरांक तुमकां ताळो आसा म्हणून कांतार कळीत आसा म्हणून तुमी उतरांक गमन दिनात देखून 27 गितां म्हणून हांवें कित्याक बरयलां हर एका गितांत हर एका कांतारांत कितें आसा सत आसा
आनी तें सत कितें जेजूस स्वामी म्हणलें सत. देखून कितें वाचलें तुवें आतां ह्या नव्या जिवनात ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले अनागरी सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदसना क्रिस्तस सक्कड ल्हानांक व्हडांक दोबल्यांक धाकट्यांक दादल्यांक स्त्रियांक भुरग्यांक तशेंच चेड्यांक चेडवांक सकडांगी एकच. देखून ताच्या पयल्या वाचपांत हांवें कितें सगळो आवास्वर पेद्रूच्या पयल्या पत्रान आवास्वर 5 सगळो आवास्वर वाचूंक सांगलो. कित्याक म्हळ्यार वयर कितें बरयलां देवाचो हिंड. क्रिस्त ह्या संवसारांत कितें करूंक आयिल्लो बापाचो हिंड तयार करूंक आयिल्लो. सगळो हिंड कोणाचो जायचे आपल्या बापाचो जायचे म्हणून सगळ्या शेळयांक तो एकठांय करूंक आयिल्लो. तिका एका म्हज्या कंतरान मी म्हणटा न्ही जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका सगळ्यांनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गांनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या शेळयांक सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू. देखून हांगा कितें बरयलां देवाचो हिंड. देव कितें कशी व्हरता आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत सकडांनी कितें जायचे एक हिंड जायचे आनी सकडांचो एकूच गवळी जायचे. कोण तो गवळी स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका. देखून सांग पेद्रू कशें सांगता पळया आतां एका मुखार आतां तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक हांव ही बुधबार सांगता. आतां हे वडील म्हळ्यार संवसारी वडील न्ही. आतां सूख समजा नाकात हे तुमचे राजकीय पुढारी न्ही हे तुमचे संस्थेचे वडील या तुमच्या वाड्याचे वडील न्ही. हे वडील कोण म्हळ्यार सारकें समजना आत्मीक वडील कोण कोणाचो वावर हर एकल्याक जेजूच्या नांवान एका हिंडांत हाडचो उद्देश ते वडील. देखून वडिलांक एक सांगता कितें सांगता हांवें तुमचे बरी एक वडील. आतां सांग पावल कितें म्हणटा हांवें तुमचे बरी एक वडील. कसलो वडील तो हांवें सांगलां तुमकां कसलो वडील. मागीर मार्काक आपणाचो पूत म्हणटा न्ही तो. आनी एका जाग्यार कोरिंथीकारां बरयल्या पत्रां 4:15 कितें म्हणटा हांव तुमचो बापूय म्हणटा. आयका 1 Corinthians chapter 4 verse 15. तुमकां क्रिस्त ते हजारांनी शिक्षक खरे वडील कोण तुझे आनी म्हजे आमचे खरे वडील जायचे भाव भयणीन क्रिस्ता ते तुका आनी म्हाका आमकां हाडलेले. संवसारांत जायते आसात स्थानार आसात उद्द्यार आसात पदव्यार आसात ताजे वरीन तुका तांणी तुका जी क्रिस्ता तें हाडूना ते तुका तांचे थंय वडटात. त्या वडिलांक काळजा म्हणून देवाचें सांगना ह्या व्हडल्या वडिलांक. आनी वडील हा एक व्हडलो वडील कोण हांवें सांगलें तुमी आयकलां म्हाका आपोवन म्हजी तणकी जाल्ली. तुका वडील ना ते रे आसात म्हाकाय ना ते रे आसात. हांवें सांगलें आसात. 2009 म्हाकाय म्हजी तणकी जाल्ली आपोवन श्रेश्ठ वडिलान. तुका वडील ना ते रे म्हणून आसात म्हळें. म्हाकाय वडील ना ते रे आसात. तर तुवें काळजाचे न्ही रे वय. मागीर हांवें उलयलो तुजो वडील कोण तो सांगलें ताणें. ताजो वडील कोण ताजो वडील कोण कोण जाप ना. ओहो तुका कळीत ना गे तुजो वडील म्हजो वडील आनी तुज्या वडील असो वडील तो श्रेश्ठ सर पदवेदार देव ताका पयलें काळजा म्हळें हांवें. तुमकां धैर्य आसचें ना. ताका पयलें तुवें हांवें तुज्या वडिलान म्हज्या वडिलान आमी सगळ्यांनी ताका पयलें काळजायचें.
पवित्र आत्म्याचें बोळ म्हळ्यार तें भाव म्हण सताक साक्ष म्हळ्यार ती देखून आज ते सकट सडील जाल्यात आनी सांगूंक धैर्य घेता हांव तुमचो आत्मीक वडील जाला आनी सांग पावल तेन्ना म्हणटा कितें जाता तुमकां क्रिस्तांत हजारांनी शिक्षक आसतीत तुमकां बापय म्हणलो एकलोच पण तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवच तो न्ही तुमकां जल्म दिल्लो बापय सांग पावल म्हणटा क्रिस्तांत हांवच तो तुमकां सुवार्ता परगट कसो तुमचो बापय जालो सुवार्ता परगट कर क्रिस्तांत तुमकां जल्म दिल्लो आसा बारांक ते स्विकार करूं नाका फायदो जोडला सुवार्ते मारिपात त्या वडिलाची वळख जाल्या पूण थोडे आमकां पळय हांगा देवाचे उतार उलो दिता बाबय फाल्यां तुवें जेजूक परगट करतना तुवें कोणाक परगट केला ताणें तुका वडिलाचो जागो दिचे जाल्यार तुका कोणें परगट केला ताका पयलें तूं वडिलाचो हें दी जागो दी समजता हांगा सांग पावसां तुमकां सुवार्ता परगट कर क्रिस्तांत तुमकां जल्म दिल्लो क्रिस्तांत तुमकां जल्म दिल्लो आतां फाटी देखून ह्या वडिलाक आत्मीक वडिलाक तुमी कितें जायचे हांव तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टाचो साक्षीदार वडील म्हळ्यार ऑप्शन तो म्हाका पदवी आसा वडील म्हळ्यार ती पदवी नाका आमकां संवसारी पदवी अधिकार आमकां नाका उठबस करची क्रिस्ताच्या सेवेंत क्रिस्ताचो साक्षीदार फुडें उकडापी करूंक आसचे माहिमेन तुमचे सवय एक वांटेली जें कितें राखोन आसा तुका या म्हाका आमकां सगळ्यांकी आमी सकट त्या महिमेंत वांटेली आतां म्हणजे न्ही संवसारी मनीस ताका गो बाबा तो अंतरल्या उपरांत हांवें म्हजें चिंता ताजें आतां हांगा कितें करतात म्हणल्या विशयान म्हाका येना तो आतां थंय वचून कसो रावला तशेंच तुकाय रावंक आसा म्हाकाय रावंक आसा तो हांगा सगळ्या सभेचो वडील म्हणून ताका खंय जेलेकान घेवन येना देवदूत देवा मुखार शाबास बऱ्या आनी विश्वासी साकरा म्हणून तुवें तुजें काम बऱ्या तरेन केलां तर तुका थंय स्वागत आसतलो नाजाल्यार तुजी म्हजी आमची झडती जातली हांगा हो केदो व्हडलो वडील जाल्यार केदो व्हडलो पदवेदार जाल्यार पदवेदाराचो पदवेदार कोण जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोदा जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोदा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लहरांनी ताची महिम दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लहरांनी ताची महिमा हालेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदा ताका न्ही जाय की असली पदवी कितें जावन आसा माते वसवंजला वस्वर 28 आनी वळू 18 ऐका असली पदवी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती पदवी असली पदवी कितें ती ऐका मॅथ्यू 28:18 जेजू लागीं येवन जेजू आपल्या शिसांक लागीं येवन म्हणालो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या ती कशी पदवी मुखार वास देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा ही जावन असली पदवी स्वार्थ परगट करूंक पळय तुका मेळना तें आपोवणें ती जावन असली पदवी न्ही खंयची दुसरी ह्या पदवे मुखांतर ह्या अधिकारा मुखांतर कितें जायचें स्वार्थ परगट जायचें क्रिस्ताक महिमा जायचें आनी त्या वरवीं बापाकी महिमा जायची देखून हांगा म्हणटा आमकां राखोन आसा तो महिमेचो कुरो तातूंत तुमचे बारबार हांवूय वांटेली म्हाका इल्लो सर तुमकां इल्लो उनो न्ही ऐका तुमचे तबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक सरया कोणाक सरया तुमच्या तबेन दिल्ल्या आतां हांगा आसल्या आवय बापाय न्हू तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या तबेन दिलां गी ना वस्ते रेत्रे वेळा हांवें हांगा बरें सांगचें देव बिरान तुज्या भुरग्यांक जल्म दिल्ली आवय बापाय कितली भागी सिराकाच्या बुकांत वस्वर 3 आनी वळ ते वास 5 गिसो सिराक चॅप्टर 3 देव बिरान तिच्या जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता तीस वळगी
जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो. आवय बापाचो खरो संतोष म्हण आसा खंयचो जावन आसा आवय बापाचो खरो संतोष तातूं जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता. कोण सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. आवय बापाचो संतोष तो आपल्या भुरग्यांनी कितें जावन आसाचे पयलें सर्वेस्पराक विधेय जावन आसाचे. पयलें सर्वेस्पर आसता पयलो स्थानमान दिवचे. बापा समोग पुता समोग पवित्र आत्म्या समोग पयलें जायचे. तर आवय बापान संतोष पावपाचे. देखून तुमच्या भुरग्यांनी जितलो जेसो मोग केला जितलें ती देवाक वळखता तितलो संतोष तुमचो आवय बापाचो जाता जायची. देखून हांगा देव तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या त्या हिंडाक देवाच्या हिंडाक सरया. देवाच्या हिंडाक पळय परत सांगता देवाचो हिंड. संवसार हिंड बरो आमी सरयता. तुमच्या भुरग्यांक संवसारी रितीन कितें खावंक दितात जेवंक दितात पिवंक दितात न्हेसोवंक दितात बाबा बाबा आत्मीक रितीन तांकां सरयलां गे म्हणलें सवाल. देवाच्या हिंडान तांकां हाडलां गे म्हणलें सवाल. आज हें जायचें पयलें काम. हांगा तुमकां पुरा सवलती दिवन खावंक जेवंक दिवन बरें करून तुमकां हसोन नासोन हांवें धाडल्यार तें म्हजें काम न्ही. असली काम कितें म्हज्या तर्बेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक सरया. ह्या आमच्या तर्बेन आमच्या सेवेंथ असल्याच्या हर एकल्याच्या हातान दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक हर एक सेवा त्या मनोभावान आमी करीत. कशें वडोलं भावान आमी सांगता मागोवन आसतना बरें करून उडास काडलो. आमी हांगा एसीन बसोन आसतना थंय कुजनात ती धाव तो उज्जो तो घाम आमच्या कुडीचें खाण तयार करूंक आनी जायती भाव भयणी वावरल्यांत आनी कश्टाल्यात उर्बेन उमेदीन ती सेवा. पूण ती सेवा करतना तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें आसाचें ह्या देवाच्या आमच्या तबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडा खातीर देवाच्या मोगान आमी हें करता म्हणलें आसाचें. देखून हर एक सेवा भाव भयणीन खाली ही मात न्ही. हाजे सांगता सांगता दुसरी सेवा इज कॉम्प्लिमेंटींग म्हणटा आमी इंग्लिशान. कॉम्प्लिमेंटींग म्हळ्यार गरजेची. ती नासतना काल हें दिल्यार जायना. जेजून जेजू शिकोवन आयिल्ल्यांक जेजून तशेंच फाटीं धाडलें गे. 2 माश्टल्यांनी 5 हुंड्यांनी तांणी 5,000 लोकांक 7 हुंड्यांनी आनी 2 माश्टल्यांनी तांणी 4,000 लोकांक देऊ ना. मात्र शिसांक सगळी रात कांय मेळनातल्या थान्यांच वचून बकरी भाजून माश्टली भाजून आपूण जेवण करून देऊ ना. देखून दोनी गरजेचें खाली आत्मीक मात्र न्ही. पळया न्ही देवाच्या हिंडासो तुका हुस्को आसतना मोग आसतना हर एका गरजान तूं पावता. देखून ती ह्या जाग्यार सर रितीन सर संगती आमी गमनाक हाडन आमी कितें म्हणटा सत्रायन सगळें आमी सांबाळून व्हरता. कितलें हें गरजेचें हांगा तितलेंच हांगा आयिल्ल्या उपरांत तुमी तोंड धुवंक घे हात धुवंक घे ह्या तुमच्यो गरजो तिरसोवंक घे. तशेंच तुमच्या कुडीचे भूक घे. तशेंच ह्या परिसरांत तुगे नितळ वाऱ्यान तुमी सेवेचे आनी नितळ जाग्यार तुमी हें तें वचूंक तुमकां कांय अडकळ आसा सगळें आमी पळयच. खंयसरी पळयनात कोणी. हांगा सूक्ष्मयेन तें म्हाका आतां न्ही सुरूतावन हर एका रितीन मंदिरांत सूक्ष्मयेन ह्या सगळ्याक गमन दिवंक म्हाका जेजून वाट दाखयल्या. साबार जाणांक हें कळीत ना. थोडे कडेन तुमी वसा वट्राशी गोरवांक गुड्यार सोडल्या बरी जाय जाल्ल्या बरी. पूण हांगा तशें न्ही. तेन्ना तुमकां कितें जाता हो एकवट वाडटा आनी सडटा मात्र न्ही. हो एकवट आमच्या थंय दिसता. हांवें तुमकां हाजे पयलीं दाखलो दिल्लो आसा वय मू. जर हांगा बरे बरे पिल्लार आसले पिल्लार आसून आमी पुराय आनी साबार आमची इगर्ज पळयता वडू ताच्या फाटल्यान बसल्यार. देखून वस्ते रेत्र कितें जालें जाणात गे तुमी. आमचो भाव जॉन्सन आयलो पयलें येयला संजय सुरू जावच्या पयलें आनी खंय आमचे सिल्वी बसला थंय बसलो. आनी ताच्या फाटल्यान आमचो भाव फ्रांसीस बसला कविताचो डॅडी. हांवें सांगलें जॉन्सन तूं तिक्के उठून सायडीक बस ना तुज्या फाटल्यान जाक्यो बसला ताका दिसना म्हळ्यार. ताच्या फाटल्यान कोण तुमकां तें पडोवन वचून म्हाका तें पडोवन गेलां. कित्याक म्हळ्यार हांगा एकली बँगलोरतून एकली भयण आयिल्ली. तिणें युट्यूबार जायतें आयकलें आनी निरंतर आयकून आसा. तिका मोटवी जाकेवाची भयण आनी थंय निमाण्या पंक्तेर थंय बसुल्ली. आनी ताचे मुखार एकलो त्या दीस भाव आसलो आमच्या लॉरन्सा बरी लंबू ही तिल पळोवंक खुशी व्हरता. पूण वडकळ
कोण गोलियात फाटल्यान आसा 10वीत मुखार आसा सगळे रेतेर ती कितली कश्ट जाल्या जाणा हांव हांगा जावन पळोवन आसा आतां कशें सांगचें म्हाका त्या दिसा उडास पोर आयलो आयतारा ह्या जॉन्सनाक हांगा उबे रावलो पळयतना जाक्यो दिसना तेका हांवें जॉन्सनाक सांगलें बेजार करनाका बाबा आनी तूं तिका लांब आसाय पूण बऱ्या मना घालता पण तूं मुखार येवन बसलाय तिके मुखार तर बस पूण सायडीक बस ताका कोणी तुका आडेना तूं कोणाक आडेना म्हणून घालत्यापणान तो सायडीक बसलो हांव कित्याक सांगता मी दाखले तुमकां ताणें बसलो कितें जातें तुमचो तर्क त्या पाटी आसल्या भावा की पळ्या नेंगी देखो हांव कितें म्हणटा जे उतार आयकत आसतना हांगा ह्या जाग्यार मात न्ही हांवें खंयसर मागण्याची सालां उबारल्यांत थंयसर खंयसरी एक पिल्लार येवंक खांबो येवंक हांवें सोडूं ना कित्याक हांवें तुमकां सांगलां तुजे मदें आनी जेजू मदें एक खांबो सयत आड येवंक नजो तितून पर्यंत आमी सत्राय गेस त्या सूक्ष्म हांवें तुमच्या भुरग्यां मदें आनी जेजू मदें कोणूच एक अडकळ येवं नजो म्हणलें जावं ती तांची शिकाप जावं ती तांची इश्ट जावं ती तांच्यो संवयो जावं ती खंयचीय ह्या प्रमाणे तुमी चिंतून वो वावर करता जाल्यार मात्र भाव भयणीनो जेच्या एकवटांत रावंक जाता देवाचो हिंड तयार करूंक जाता देखून हांगा सांपाल कितें म्हणटा मुखार आयका देवाचे कुशे प्रमाणे ताची जतन घेया पूण कायद्यांच्या बळान न्ही कायद्यांच्या बळान न्ही उठबस करना म्हाका अधिकार आसा सांगूंक उठबस न्ही कायद्यांच्या बळान न्ही बगार बगार संतोषान संतोषान संतोष सगळ्यांचो संतोष आमी पळयचे काल एकले असो न्ही देवाच्या हिंडांत असले हर एकल्याचो संतोष आमी पळयचे एकल्या दोगांचो न्ही थंय वाडटा न्ही एकल्याचो संतोष पळोवन बरें बरें पळोवन वाडून मागीर हांव येता म्हाका आड वाडी नाका म्हाका आडांत पसंद न्ही सांगचें हांवें थोड्यांनी म्हाका येवन सांगलां पावतो थोडे तोंड पळोवन वाडटात म्हणून तें कितेंच जावनच वाडटल्यांक सत्राय ह्या ल्हानशा सांगती न्ही आमी कितल्या जागृतकायेन आमी देवाच्या हिंडाक पोसीस जाय हें तें आयकतना आमकां इल्ली भिरांत दिसता यो बाबा वय गी वय आसा देव पक्षपाती सांगा देव दुबळ्यांचेर ग्रेस्तांचेर कोट्यांचेर बऱ्यांचेर पावस पड असो करता सूर्य उदय असो करता पूण देवाचें उतर सांगता वय मू तर देवाच्या पर्जत आमी तशेंच आसूंक जाय आनी आपल्या कुटुंबांत आवय कोणाचो चड मोग करता पळय जो चड मोग केल्लो देखून जाकोबान ताका वय हांगा उरल्या म्हाका लुंगी मात दिल्ली ताका मसूर जायना पळय न्ही भाव भयणीन पक्षपात आसूं नजो अपोस्तलाची कृत्यां 10:34 Acts 10:24 देव पक्षपाती नाही म्हणटा देवाचे उतर तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती नाही म्हणून आता म्हाका स्पष्ट जालें देखून देवाच्या हिंडांत ते पक्षपात आसूंक नजो भाव कसोच पक्षपात आसूं बदला कश्ट जाल्यान थंय दुबळ्या धाकट्यांत इल्ली बिरमोत आमची चडच आसायची धाकट्या भुरग्यांत नेण्ट्या भुरग्यांत आमची बिरमोत चडच आसा तांकां वडां बरी आमी लेखूंक जायना धाकट्या भुरग्यांक ह्या दुबळी धाकटी आसात गत आदारणांतली तांकां आमी हेरां सांगातात तुमी तांची इल्ली आमी चड दयाळाय पातक्यां देव मोग करता की ना व्हड पातक्यां इल्लो चड करता की ना तुमी करिना देव व्हड पातके म्हणटा आमी उणो करता पूण देव ताका लागून ते जेजून ते मरी मागदल्यान दाखलो दिलो एकल्याक इतलें रीण आसा म्हणून चड रीण आसल्याक फारीक केल्या माफी केल्ल्याक आनी उणें रीण आसल्यार माफी केल्ल्याक तांच्या दोगां पैकी कोण त्या दुनियाचो चड मोग करता म्हण विचारूं ना जेजून कोण आहा कशी आमकां देवाचे उतार एक वाट दाखयता पळया मुखार आयका तुमकां मेळोंक आसचो फायदो चिंतून न्ही बगार काळजाच्या उदारपणान न्ही गे आतां संवसारांत तशें जाता आमकां कसलो फायदो जाता म्हणून पयले मतीन ताचें हें काम केलें म्हाका कितें फायदो सबाजांच्या मतीन तें आसा पूण सोम्याच्या हिंडांत चरयतना आमचो फायदो सोदचो न्ही आमचो त्याग आमी पळोवचो कितलो आमचो त्याग आसा ह्या कामांत म्हणजे हांगा 7th आसल्यांचो सकाळीं उठोन आतां कितले आतां हांगा परिसरांत सकाळीं वेग्गी वेग्गी उठोन आमच्या सदांची मीस आसा ताज्या पयलें उठोन कितलीं कामां जातात गुत्त्यांक कुजनान जावं दी हांगा बायलेन जावं दी
ह्या सुन्यांक भायर वचचें जावन दी, ह्या सगळें करचें जावन दी. मस्त त्याग आसा भाव भयण. हें सबारपटी आमच्या उडा आसा काय आमी हाडिना. जायत्यांचो वावर आसा, जायत्यांचो त्याग आसा. यातच मिसांवांत हांवें सांगलें न्ही 31 वर्सां जावन ह्या मिसांवां चलोवन आसा. एकच एक पटी तरी म्हाका गरज पडोंक ना कितेंय विचारची, कोणाय कडेन हात म्हणजे उसारन उबारन मागची गरजच पडोंक ना. तितलो त्याग आसा भाव भयणीस. बदलाक सांपावल म्हणटा न्ही दिला मात न्ही हात उखोलो गरजेवंतांक दिवं कितें देवान फाव केला. ह्या दिसांनी एक ल्हान सवलो दिलो न्ही भाव प्रेमा खातीर. जायत्यांनी बरें मन दाखयलां. हात उखल. संवसारी मनीस कोणी 50,000 दिले जाल्यार 50 रुपये दिवचे नात. हांगा देवाच्या मोगान भरलेल्यांचो त्याग तितलो. ल्हान सवलो दिलो. तांणी खंय व्हडली आसतना 50,000 3-4 चॅक्स तांच्या नांवार. म्हाका व्हरतो संतोश जाता. कित्याक म्हळ्यार पळया न्ही कित्याक जेजू खातीर तो त्या करतना त्या पयशां वनी चड बरें आमकां मेळ्ळां की ना. पयशां वरवीं मेळटा की जेजू वरवीं मेळटा. खंडीत दुडवाग मला घेवंक जावचें ना. ते पळय जेजूतान मेळिल्लें शांती समाधान संतोश मोग मायपास दया माया काकळूत उर्बा उमेद मात न्ही ती सर्गीची देणी, ती सर्गीची ग्रेस काय, तो भावार्थ भरोसो बातीन विश्वास, ती चिरू काय सोडदोड, ती उर्बा उमेद पयशांक खंडीत आमकां जोडूंक जायना. देखून कितें म्हणालो सांपावल, तुमचे जतनेक दिल्ल्या हिंडाक तुमी कठीणायेन चलोवचे न्हय. होय संवसारांत कठीणाय चलतात बाबा. धनी कामागारांक कितले व्हिडियो हांवें पळयल्यात. वेळ कितके येवंक वेळ जाल्ल्याक ताका बांदून हात पाय बांदून अशें मारन पडयलां की ताच्या आंगाची खात गेल्या. ती कोलार म्हणल्या एका जाग्यार. तो येवंक कितलो गिल्लो वेळ जाल्ल्याक. तुमच्या हाताखाल दिल्ल्या त्या परजेक तुमी कठीणायेन चलोवचें न्ही. बगार तुमीच बरी देख दिया. भाव भयणीन आमच्या देखी वरवीं आमच्या साली वरवीं हाजे पयल्यांदा तुमी जायते तुमच्या साली वरवीं कुर्सायल्या क्रिस्ताचे दुश्मन जाल्यात. पोटूच जालां तुमचें. संवसारी मनीस तशें जियेता तांकां पाप बिरमत ना. इतले दुबळे धाकटे अशें काम करतात वतान पडून वतान. कशी इस्रायल परजा पळय त्या जुदेवांच्या हातांत सॉरी जुदेवांच्या न्ही इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जाताली तशें. पूण सोम्याच्या सेवेंत आसतना कोणाकच कोणेच कठीणायेन चलयना. पगार तुमीच बरी देख दिया. बरी देख दिया हाचे वरवीं श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावं. श्रेष्ठ गवळी कोण जो असं म्हणजे लावा श्रद्धा आणि वळीकरा सांगता. श्रेष्ठ गवळी कोण. जॉन 10:11 हांव बरो गवळी. कोणे म्हळे बरो गवळी. कित्याक बरो गवळी. बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. सगळ्या शेळ्यां पासून ताणें जीव दिला. देखून वो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना ह्या संवसारी गवळ्यांनी कशें आसाचे केदीस बाबाना तसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात. त्या श्रेष्ठ गवळ्या बरी देवाचो हिंड तयार करूंक आमी वावुरल्या तर तो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना बावाना तसलो माजवाना तसलो या काळो जायना तसलो महिमेचो मुकुट मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात. पळया न्ही भाऊ बाय तुज्या वावरा खातीर तुज्या त्यागा खातीर कितें तुका बसयलां. मानाचो मुकुट महिमेचो मुकुट जैताचो मुकुट गौरवाचो मुकुट सर्गेचो मुकुट. सांपावल तेंच सांगता न्ही. आतां ताणें हांगा सांगलां मात्र हांगा पेद्रून सांगलां न्ही हें पेद्रूचें पत्र. पूण सांपावलांनी म्हणून तिमोथीक बरोवन अवस्वत 2 आनी वळ 8 2 Timothy chapter 4:8 2 Timothy 4:8 नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. आतां त्या हिंडाक बऱ्यान सतान नितीन मोगान सोलोवचें म्हळ्यार कितें नीत पाळची तितलेंच. नीत तुमकां दुसरी आनी दुसरी की सगळ्यांक एकच. आनी ती नीत कोणाची मनशांची जायची की देवाची जायची. देव पक्षपाती न्हय म्हळ्यार सगळ्यांक नितीचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी.
त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. हांगा पेद्रू इथून सांगता मानाचो मुकुट तुमकां तयार केल्लो आसा, महिमेचो मुकुट तुमकां तयार केल्लो आसा. तो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना ताज्या मुखार तूं आसतना तो मुकुट घेवन येता खंय तुका, तुज्या विश्वासीपणाक, प्रामाणीकपणाक, तुज्या बऱ्यापणाक तुवें दाखयल्या त्या दया माया काकुलते खातीर, मोगा मायपासा खातीर. आज भाव भयण हांवें सांगलें सर्गा वचूंक आमकां जायत्यो रित्यो करच्यो गरज ना. बरेपण, भक्तीपण, देवासपण, कालतेपण, सादेपण, बळेपण, विश्वासीपण, पुरेपूण, विधेयपण, हें पूण आमी जोडीचे. जितलें हें पूण आमी जोडटा तितलें आमकां खंय जाता, मुकुट तयार जाता. एक एक बरेपण कितें, एक एक तीक म्हणये, तीक मुकुटार कितें आसतात, कुरवाचेर तिकां आसतात कसलीं, नवरत्नां म्हणयेत. हर एका बऱ्यापणा वरवीं एक एक तीक तुज्या मुकुटाचेर परजळटा. ऐका मुखार. तेच परी तुमी तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक काळजया. आतां खंयच्या वडिलांक काळजया? संवसारी वडिलांक हात बांदून आवद बसव, आवद वाल्ला बसव, वाल्ला आयतो आयतो म्हळ्यार जायना. देवाच्या हिंडाक सरोवच्या वडिलांक तरणाट्यानो. देखून तरणाट्यांक कितें म्हळ्यार आकाय सांगलें न्ही पेद्रूक, सरे म्हज्या शेळ्यांक, सरे म्हज्या शेळ्यांक. तिसरे फावटी कितें म्हळ्यार सरे म्हज्या बकरे म्हळ्यात. शेळ्यो साद वय बकरे, बकरे उसांबळ आनी रेस्टलेस हाणकोर. देखून हांगा तरणाटे म्हळ्यार बकरे. तरणाटपणार निंगी कित्याक कळल्याक म्हणल्यार इल्लो राग, हगे, मसोर, जिद्द, बारीकपण, मात न्ही इल्लो अहंकार. देखून तुमी तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक काळजया. तुमी सोमेस्त लानविकाय पांगून. आतां खाल जावचें म्हळ्यार लानविकाय. खाल जाला म्हळ्यार भियान न्ही. हांव सांगचें हांगा हांव थोडे फावटी भायर वचून भितर येता हांगा बसले उठता. हांव बसा सायबा म्हाका तुमी उठोवन म्हाका मानना, बसा. आतां उठले आसतना तूं लानवीक जायनाय. ते काल म्हणटा हो थोडे म्हणटाले हांवें पयलींच्या रितीन म्हणटा जरी हे तें येता ते वॉचमॅन हे आसले बसल्यार उठताले, दुसऱ्या पाद्र्या पासून कोणी उठनातले खंय. ती लानवीक काही न्ही. तो दिवस मान भियान, तो दिवस मान भियान. लानवीक काय म्हळ्यार कितें? देवाचें उतार सांगता न्ही हांगा वस्तेर तर वेळा केदार सांगता तें उतार. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 32. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 32 कितें म्हणटा? मालगड्या मुखार उबे रावा म्हणटा. प्रायवंता मुखार उठून उबे रावा, उठून उबे रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया, म्हातारे प्रायेक मान दिया. अशें तुमी सर्वेस प्राक भियोन चलचें. सर्वेस्पराची पिरांत आमकां आसा. आतां हांव म्हणलो न्ही आमकां जेसूची हाडिल्ले गवळी आसतना एक मानान कितें मोगान तांचे मुखार. देखून तूं हांगा कितें म्हण आतां कितें लानविकाय पांगोर न्हू, एकामेकाचे सेवाक जाया. लानविकाय. देखून म्हज्या मिसाच्या वेळार हांव सांगता न्ही सुमार सांगता हांव दादोस काय लानविकाय ते आतां येना म्हाका. ते मागीर सोसणीकाय मोवळाय न्ही आसा ते दादोसकाय तांदूळ लानविकाय आनी निमाणे लानविकाय आमचे ते वाडे आनी सडे म्हणून. देखून लानविकायेन पांगोन एकामेकाची सेवाक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकार्यांक पयस करता न्ही धरणीक शेवटीता. लुसिफर म्हणलें आंजाक कितें केलें, कित्याक केलें? हांव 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 म्हणालो न्ही. कितले फावटी? 5 फावटी हांव सरकार सरतलो. ती वाचून काड आयजाया चॅप्टर 14 आनी वर्स 13-14. तांणी कितलो हंकार दाखयलो म्हण देवाचें उतर सांगता. आयजाया 14 वर्स 13-14. तूं तुज्या काळजान म्हणटलो कितें म्हणटलो? हांव आकाशार सोडटलो म्हळ्यार हंकार आकाशार सोडटलो. देवाच्या निकित्र प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो. उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. सगळ्या मुखार हांव म्हजी बसका घेतलो. मुखेल बसका खूब प्रास उंच सोडटलो, खूब प्रास उंच वयर सोडटलो. महोन्नत सारको हांव जातलो. देवाक सरी समान हांव जातलो म्हणालो. हो हंकार. देखून तो देव हंकार कितें करता? पयस करता. इवन स्पिरिच्युअल प्रायड आसूं नजो भाव भयणीन आमकां.
आत्मीक अंकारी गरवी आमकां आसूं नजो थंय सरी आमी घालता जायचे मरये बरी म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोसान म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो थंय सरी आमचो कितें म्हणाचे अंकार जपन जायची तितून पर्यंत ना जाल्यार कितें जाता स्पिरिच्युअल प्रायड हांव ताजे बरी न्ही कोणें म्हळें फारी जेवण कोणा बरी न्ही सुंकागारा बरी न्ही सांग पावलां म्हळें कितें हांव आतां नितीवंत सत्यवंत बळवंत हांव आतां भाग्यवंत म्हळें कितें न्ही पातक्यावन की व्हडलो पातकी हाका म्हणटात घालते ताका सुकोणी आमी सुकोणी हांव इतल्या वर्सांत हांव न्हू हांव 31 वर्सांत हांव देवाचें उतर दिवन आसा रे ते चलोवन आसा इतल्या लोकांक हजारांच्या लोकांक देवाची वळख दिवन आसा तो अहंकार आनी कितलो घालतो जाता देवाचें उतर सांगता मुखार कालत्यांक कितें करता पूण कालत्यांक आपली दया दाखयता तांकां वंसू भरता आनी कितें कितें तांच्या कालत्यापणा वरवीं आनी देवाक बरें जाता देवाचें राज प्रगट जाता आज पदवेन देवाचें राज प्रगट जावना जॉन मारी वियान तसले ह्या जागाच्या खालत्यापणा वरवीं देवाचें राज प्रगट जाता मदर तेरेसाच्या खालत्यापणा वरवीं साद्या जिविता वरवीं देवाचें राज प्रगट जाला जेजूच्या खालत्यापणा वरवीं आज देवाचें राज प्रगट जाला न्ही पदवेदारा वरवीं पदवेदारा वरवीं वैगिनी पळय आमच्या दोळ्या मुखार आसात अर्द्याच्या अर्द्याक पयलें क्रिस्तांव धर्म खंय जाल्लो विस्तारलो खंय अंत्योकान मात्र न्ही ते अंत्योकान म्हण थंय गेला न्ही युरोपांत वय मू वय की न्ही युरोप देशांनी वय मू आज खंय गेला आज खंय गेला अर्द्याच्या अर्दो आज सोण गेला धर्म कित्याक संवसारी पदवेदारांनी ह्या रितीन तांकां चलोवन ना संवसारी पदवेन तांकां उठबस केला आज तुमकां हांगा साहित्य जाणां येवंक सोडिनात कित्याक कित्याक सांगा संवसारी पदवी तांकां आसा देखून सक्कट घालते जाल्ले जाल्यार आनी सगळ्या मुखार जी सेवा करतले हर एका सेवाकाक वडोली भावान सांगलें न्ही तांकां आशिर्वाद दिया सो मी आनीक आशिर्वाद घाल म्हणटाना तांचेर मात्र न्ही कोणा खातीर तुमी मागतात मागतल्यांचेर आशिर्वाद पडटा खंय ऐका उत्पत्ती ग्रंथावसो 12:3 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12:3 तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशीर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो देखून आज भाव भयणीन हांव पळयतां कितले सेवक आसात खऱ्या मोगान खालत्यापणान सेवा करतल्यांक हांव पळयताना हांव तांचे खंयचेय धर्म तांचो जो पंगड हांव पळोवंक वचना म्हाका बदलाक हांव सोम्याक थाजे मारिपात तुजी वळख हजारांच्या लाखांच्या तूं दिवन आसाय सोम्या आनी वचून आनी चड आनी चड करपा दी आदार दी आशिर्वाद दी बॉल दी म्हणून हांवें मागची तेंच कोण सेवा करिना तर तांचे पासून कांय मागून कांय प्रयोजन ना ते संवसारी पदवी अधिकार घेवन बसल्यात घट्ट निट्ट जावन पारी जेवां बरी आनी जेसशी येतल्यांकी आडयतात आनी जेसून कितें म्हळें ल्हाना भुरग्यां म्हजे सशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकात म्हणून शिसांक सांगिल्लें हे खरें शिस्त जाल्यार तुमकां आडयनात हे जेजूचे खरें शिस्त जाल्ले तर जेजूशी येतल्यांक कोणीच आडयनात थोडे कोणी उल्लेख केलो कित्याक आतां हांवें सांगलें आडयलां काजार करिना म्हणा रेस्पेर करिना म्हणा तुमकां पुरी ना म्हणा सेमिस्टर दिना म्हणा मात्र ही सर्टिफिकेट दिना ती सर्टिफिकेट दिना म्हणा आज भाव भयणीन जेजूसाची निमाणे आमकां वचोंक आसा कोणासाची तांकांय वचोंक आसा कोणासाची ही बिरान तांकां ना ही बिरान तांकां ना हांवें वसाचें म्हज्या सांगत हांकां सगळ्यांक घेवन वसाचें म्हणलें तांच्या मतीन ना तुमी तांकां घट्ट धरला देखून तांकां सांगतात कालत्यांक आपली दया दाखयता देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी कालती करा आतां देवाचो बळवंत हात कोण म्हज्या जायते उजव्या हातान हांव तुमकां कॉल धरता देवाचो बळवंत हात कोण जेजू देखून तो ताच्या उजव्याक उबो आसा बसून आसा म्हणून देवाचें उतर सांगता मागीर आयको मेळटलें मार्क चॅप्टर 16:19 वाच मार्क 16:19 अशी तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो आनी थंय देवाचे उजवे कुशीक ताणें बसका घेतली आनी तो जावन आसा देवाचो बळवंत
हात तो तुमकां उखल धरतलो देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी काल करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. वयर उबारतलो. कोण वयर गेला? तो एकलो गेला. खंडीत मू शुअर मू कितले दाखले आसात हाज्या पयल्यान जायते दाखले तुमकां काडून दिल्यात. निश्चित केल्ल्या वेळार तोय तुमकां वयर उबारतलो. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो म्हण सांगलां गे ना ताणें. आनी सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. परतो सांगता तुमचो हुस्को तुमची कंत बेजार आहे सगळी ताचेर सोडा. कोणाचेर? जेजूचेर. कित्याक तस तुमची जतन घेता. एकोणिसाच्या सुरवातीत सांगले न्ही कोणें तुका सुटका दिल्या सोडवून दिल्या. कोणें तुका आज तारान दिला. बरी खबर कोण? तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आज आमकां हें सकट लाभलां तर हाका कारण कोण? म्हजी खंत तुमची खंत आमची हर एकल्याची खंत बेजार येता न्ही आपणाचेर घेवन आमकां सुटका दिल्या सोडवून दिल्या धैर्य दिलां बोळ दिलां. देखून सगळो तुमचो हुस्को ताजेर. देखून म्हजो हुस्को आतां तुमकां चलोवन व्हरता म्हजो हुस्को म्हजेर न्ही ताजेर म्हजी पुरासां ताजेर घालता तोच दिता. आतां निरंतर 8 दीस हांगा भोवमान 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 पुरासन आसा पूण ती पुरासन ताज्या हातांत घालतना तो उबो रावतना पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता सेवा करता. पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता. कित्याक म्हजें वजें ताचेर घालां म्हजी कंत ह्या बेजाराक कितें पुरासन ताचेर घाल्या. तो तुमकां कितें दिता? सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तस तुमची जतन घेता. तो जतन घेता भाव भयणी. धैर्य दिता बोळ दिता गिन्यान दिता समजून दिता जाणवाय दिता उर्बा दिता उमेद दिता तुका सुटसुटीत करता. मुखार आयका. जागी जाया पूण जागी जाया. ह्या सेवेंत आसतना इल्लें पळया न्ही न्हिदून पडो नाकात म्हणटा देवाचे उदक. जागी जाया जागृत रावा. हें सर सुवार्ता चड आनी चड प्रगट जातना तुजो मुजो आमचो वैरी दुस्मानी तयार आसा. कसो तयार आसा आतां ऐका. तुमचो वैरी देवसार. वैरी देवसार गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता. गिळ्ळा हांगा खाण खावंक दिना तो पिवंक दिना हांगा येवंक दिना गिळ्ळा ताणें. आनी कोणा मुखार तर गिळटा तुमी सारकें चिंतून पळया. कोणा मुखार एकूच पुटी येवन पळय आवरायल्या बरी हांगा लोकांक पळयतना ओ आनी नांव काडलें आनी हें केलें हाका तशें बरें केलें ताका गूण केलें कॅन्सर बरें जालें कुडीक संबंद जाल्लें तो बरें दाखयता आनी तो गिळटा. सबार जाण कुडीच्यो गरजो काडून येतात सबार सेवाक अशी थंय सैतान राखोवंत आसा. कित्याक म्हळ्यार तो अजा पंगड जगता की ना. उगड्या म्हणजे बुकांत 16 कितें म्हणटा एस्ते आत्मे अजापा विजमिता कर्ण दाखोवचें म्हणटा. ऐका उगड्या म्हणजे बुका 16 एस्ते आत्मे अद्भुतांकन दाखयतले देवसार. आनी ताळणी म्हणल्या विशयान हांगा शिकोवन दिता तुमकां हांवें सांगलां. आतां भाऊ अँड्रू बरेंकर तुमकां तिल्स दिता. ताणें पयलें संवार करचो आमच्या कुडीचेर. देखून खंय पडा रेत्यो जातात व्हडले व्हडले सेवाक म्हणटात पळय खंय लोक धांवता खंय कुडीच्यो गरजो तिर्सातात खंय पिडा गूण जाता खंयसर तांकां पळय विजा मेळटा खंयसर तांकां काम मेळटा खंय तांचे बिजनेस सफळ जाता. तांचे बिजनेस सफळ जाता तांचेय बिजनेस सफळ जाता. वय की न्ही पळया. आज संवसारार विस्तारल्या तर थोडे तुमी युट्यूबार पळया. त्या नायजेरियन तांणी असो तुमी चिंतूंक सुद्दां वचना $3,000 मिलियन डॉलर्साची इगर्ज बांदतात खंय. $3,000 मिलियन 3,000 मिलियन डॉलर्स. कित्याक म्हळ्यार तितले बिजनेसमॅन ते पुरे बिजनेसमॅनान बिजनेसांत वयर जाल्यात. देवसार जेजू वयर गेलो वय मू खाल जाल्लो सक्का घालतालो. आज बिजनेसमॅनाक वयर व्हरता देवसार ह्या सेवका मुखांतर. आनी एक दीस धडल्ला करून पडटले. चड वयरच्यान पडटा चड मार वय मू तितके वयर आसतना पडल्यार उठी येत वय की न्ही. सबार जाणांक कळीत ना भाऊ हें कॉशन म्हणटा हांवें जागृत. देखून तूं कसो येता तो गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. कितल्या जाणांक ताणें गिळ्ळा. परस म्हाका सांगलें 2 म्हयने आतां न्हू ती आतां तांच्या स्टेटसार पयलीं आमचेच उतार आसताले आनी परत आमी धाडलेलें पळय आसतालें. आतां ना आतां आनेका भावाचें कोण पळय अजापां करता विजमीत करता ताजेंच उतार येता खंय ताकाच मुखार दवरून स्टेटसार घालां खंय.
आनी 2 म्हयने आमच्या संपर्कांत नात पूण तांकां जावं दी तांच्या भुरग्यांक जावं दी बरें जाल्लें इतल्या वर्सां जावन 1-2 वर्सांनी 6 वर्सां जावन पूण आज सैतानान तांकां गिळ्ळां बेगीच तांकां कळटलें गरज घालतले सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण तूं सोदून भोंवता भावार्थान तीर रावो तुमी भावार्थान तीर रावा ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराची कितें म्हणटात व्हडण्यो आशा घेवन कितें जातलें एक दीस हो संवसारान ताच्यो वंदन्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करतात देखून हांगा देवाच्या खुशयेक काल्तिमान घालून तुमी भावार्थान तीर रावा आनी देवाची खुशी कितें तुमी संवसारांत तांकां बरें करून खावन जेवन माजा मारून जियेचे म्हणून देवाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक जेजूक वळखून खंयसर तो आसा थंयसरी तुमी येवन पावा जाय सर्गीचें राज तुवें आनी आमी जोडी जाय म्हणून देखून तूं जागृत काय भावार्थान तीर रावा तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा सैतानाक मुखार रावा सैतानाची कामां कुतांत्र्यो जाणा जाया आनी संवसारान सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा पळयान गे शिंपडलेल्या भावांक कितले कश्ट आसात हेरांचे कश्ट पडटा तेय उगडास दवरा पूण तुमकां जेजू क्रिस्तांतय ससनाचे महिमेक आपोवणे दिल्लो देव सर कृपेचो दातार ऐका जेजू क्रिस्तांतय कोणा ते आनी कसले आपोवणे दिला ससनाचे महिमेक आपोवणे दिला देखून ह्या संवसाराची महिमा आमकां नाकात जाय गे आमकां कसली महिमा जायची सदां काळ उरची बाळची मेळचें तें जिवीत महिमा आनी कोणा मारिपात देवान दिला जेजू क्रिस्ता मारिपात तेणें दिला सर्व कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो जेजून कस सोसून न्ही ताका सर्ग मेळिल्लो शिसांनी कस सोसून न्ही ताका सर्ग मेळिल्लो वय मू आमकां ते कस सोंसल्या उपरांत आमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां तीर आनी गटकन स्थापीत करतलो भावार्थान तीर आसतना कश्टांत ती आमी आमचो भावार्थ दंडाळ नासतना आमी आसा तर आमकां आनीक गट करतलो न्ही आतां मनीस म्हणजे न्ही इल्ले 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 म्हणटात ते कराट्यान करचे दीस वेता वेता ते मोव जातात की घट जातात आतां बॉडी बिल्डर जाले दीस वेता वेताना घट जातात की मोव जातात तरी आमी देवाचें उतर आयकून दीस वेता वेताना मोव जायची घट जायची खंयच्यात भावार्थांत घट जायची ताका महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना तुजो भावार्थ घट जाता ताका महिमा जातात भाव आमी भावार्थान मेळ भावार्थ कोणा ते जेजू ते भावार्थ धरलो म्हणटना कोणा महिमान जातात बापाक महिमा जातात एका घडी गी ससनाच्या ससनाक महिमा देखून आमचो भावार्थ तीर उरला जाल्यार आमी हर एक घडी कोणाक महिमा दिता बापाक महिमा दिता देखून निमानो नामान कितें म्हणटा सांपावल पेद्रू म्हजो विश्वासी भाव म्हणून हांव लेखतां त्या सिल्वानाची कुमकीन ही थोडी उतरां आतां सिल्वानाक पेद्रून कितें म्हूण लेखला भाव म्हूण लेखला पळ्या सिल्वानाक विश्वासी भाव निजाय की कोण पेद्रू हांगा वडील वय मू आत्मीक वडील की न्ही सिल्वानाचो पूण ताका कशें लेखता शीस म्हूण लेखिना भाव म्हूण लेखता पळया आनी ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्या ते हिस्स देवाची नीज कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवन तुमकां दैर दिवसोच म्हजो इरादो भाव म्हूण लेखता ही कृपा ओ म्हजो भाव ही म्हजी भयण ओ म्हजो पूत आत्मीक दू म्हणून लेखची ही कृपा जावन आसा कृपा आसल्यार मात्र तो संबंध भाव भयण खरो संबंध आत्मीक संबंध आमी जोडटा तर ही कृपेन तीर रावा कृपेन म्हळ्यार असल्या संबंधान तीर रावा असल्या मनोभावान तीर रावा एटिट्यूड म्हणटा एका घडयेक न्ही केदाळ वचूं देखून आमी हांगा केदाळ मागतना हांगा सुखान आसतना आमी टिमान मागता आमच्या दैवी कुटुंबाचेर आमच्या दैवी कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर भाव भयण्यांचेर हर एकल्या दैवी कुटुंबात आमी कितें म्हूण लेखता भाव आनी भयण म्हूण लेखता ह्या संबंधांत तुमी तीर रावा आनी माने तुमचे बराबर विंचून काडलेली बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाठयता आतां ही विंचून काडलेली पर्सा जावन आसा पवित्र सभा हाज्या पयल्यान सांगलां कोण पवित्र सभा म्हळ्यार क्रिस्त सवे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा आनी हांगा कितें म्हणटा पेद्रू तुमचे बराबर आतां तुमी भावार्थांत आसात तुमचे बराबर कोणाक विंचून काडला कोण सुम्याच्या एकवटांत आसात एक हिंड वडल आयकला मू देवाचो हिंड ह्या हिंडाचे कोण सांजे जावन आसात ते कितें जावन आसात ती जावन आसा पवित्र सभा
आता देवाच्या हिंडान नातलेले पळय सभागी जांबरो मनशांनी केल्या पळय सभेन ते आसात. वडोली भावानं उल्लेख केलो. क्रिस्तांव म्हणले जायते आसात पूण क्रिस्ताची म्हणली थोडींच. रुंद वाट्यान चलची जायती आसात अशीर वाट्यान चलची थोडींच. तेव्हा हांगा पेद्रू सांगता तुमच्या बरोबर वेचून काढलेली ती पवित्र सभा बाबिलोनात आसा ती पवित्र सभा तुमका सन्मान पटयता. आता सन्मान काली या पवित्र सभेक न्ही कोणच्या पवित्र सभेत ती जेजू एकवटलेल्यांक तोच सन्मान तोच मान तुझ्या म्हणजे आमच्या मतीन तसं असायचे. जावं पूण हांगासर आमी देवाचो हिंड जावन सांगाता मेळटा. हेर जाग्यान ते मेळनात की ते देवाचो हिंड जावन सांगाता मेळटा तांकां तोच सन्मान. जावं ते हांगानात आतां मल्याळी भाशेन थंयसर देवा तो उतार आयकता येयल्यांक हांगा येवंक जाताय. फॉर एकले म्हाका फोन केलो अशें अशें म्हाका थंय रिती येवंक जाय कन्नडांत उलयली. हांवें सांगलें हांगा कोंकणीन मास चलता कन्नडांत चलना. हौदा ब्रदर आगो तरी कन्नड धरली. हांवें सांगलें कन्नडांत थंय चलता ताका बरें करून कन्नड जावच्या जाग्यार तर धाडलें हांवें. थंय वचनाका म्हणून आतां तिका खाली कन्नडा मास समजता खंय कन्नडांत रिती जाता थंय धाडलें. खंय मल्याळांत रिती जाता थंय मल्याळींक धाडा. काही आनी खंयच्या भाशेन पळय समजना. आतां इंग्लीश भाशेन हांगा कोणाक हांगा कोंकणी येना आनी खंयच्या भाशेन इंग्लीश मात येता जाल्यार खंयसर इंग्लीश जाता थंयसर धाडा वचून तांकां देवाची. ह्या अगोस्त रितींत आतां इज्रायल आसल्या एका भयणीन दोगां भावांक धाडले. फादराबाचे दोग भाव ते आनी पयले पटी तांकां आराधना वेळा एकला सांगलें हांव तामिळनाड गेलां केरळा गेलां आंध्रा गेलां बॉम्बे गेलां गोंयांत गेलां आनी जायत्यो रिती हांवें केल्यात. खंयसर अशें समजोवच्या रितीन देवाचें उतर म्हाका मेळिल्लें ना म्हणून उबे रावन वडल्यान. आनी एकलो ताणें वचून फाटीं जाप गेल्या तिणें म्हाका तो वॉट्सॅपाचेर मॅसेज गेल्या. ताका इतली बरी जाली इतली स्वता मिस्टर गूड ताका कळ्ळी जाली. पयले पटी ताणें देवाचें उतर आयकून देवाक वळखलो फादर म्हणाली ती. तिका आमी संतोश पावाचे भाव भयणीनो खंयसरी वचून ताका जेजूची वळख जावन दी जेजूच्या एकवटान तो या ती येवन दित ही जायची तुजी म्हजी आमची आशा. आनी निमाणे म्हजो पूत मार्की तुमकां नामान करता. पळय आनी आतां मार्का कितें म्हणटा कित्याक पूत म्हणटा प्रायेन तो ल्हान पुता सारको. सिल्वानाक भाव म्हणटा कित्याक तो प्रायेंत तितलो मार्का तितलो ल्हान न्ही भुरगो न्ही. मार्का तितलो मार्क तरणाटो. देखून तो हांगा पयलें सांगलें युवा जाणांक तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक काल जाया. हांगा सिल्वानाक पेद्रू कितें म्हणटा भाव म्हूण लेखता. देखून आत्मीक कुटुंबांत हें बापा सारकें आसा भावा सारकें आसात आनी भुरग्यां सारकीं आसात की ना. भुरग्यांक बाळा भांगारां पुता म्हणल्यार कांय सूख ना. ह्या तुमच्या वनी प्रायांत ल्हान आसल्या भावा बाये म्हणल्यार कांय सूख ना. आत्मीक कितें म्हणटा आत्मीक संबंद कसो तुमच्या कुटुंबात संवसारी संबंधान तुमी ते पुराय एकामेका वळखतात. आत्मीक संबंधान तसलो संबंध. देखून जेजून समाजाच्या स्त्री कितें म्हळें हांगा गो म्हळें न्ही कितें म्हळें बाये म्हळें. आपल्या आवय कितें म्हळें कितें गे म्हळें गे तुजें कितें आयकोवचें गे म्हळें गे कितें म्हळें बाये. आनी कुर्सा म्हणांत कितें म्हणालो तूं कोण गो म्हाका सांगूंक म्हळें गे कितें म्हळें स्त्री वो तुजो पूत आनी पुता कितें म्हणालो ही तुजी माता. देखून आज बाबा आत्मीक संबंधान असलो एक संबंध आमी जोडीचे. आनी त्या मात निमाणे तो कितें म्हणटा हो संबंध आसल्यार मात्र कितें म्हणटा मोगाच्या उम्यान एकामेका नामान करा. एकामेका मोगाच्या उम्यान नामान करा. क्रिस्त सवय असलेल्या तुमकां समेस्तांक समाधान लाभो. आमेन. हे सकट कशें साथ जाता आयच्या शुभ वर्तमान काल 5 मिनटां आसात हे सकट साथ जाता देवाच्या उतरां मुखांत ऐका. देखून जेजून कितें म्हळें मार्का सुवांजेला स्वर 16:15-20 वाचून काड. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सव देशांनी वसा. हो संबंध आसा करूंक हें देवाचो हिंड तयार करूंक देवाची अशी वळख दिवंक क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडूंक वसा सगळ्या संवसाराच्या पोंतांतल्यान पोंत पर्यंत वसा आनी संवसाराच्या सव देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र हो संबंध आसा जाता. आतां आमच्या मदें हांगा दैवी कोट आमी आसा जालां तर कशें तुमी कांय मेंबर जाल्यात गी हांगा रेजिस्टर जाल्यात गी नांव दिलां गी ना. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या वरवीं आमी क्रिस्ताची जाल्ल्या वरवीं वयमू हो संबंध आमकां आज लाभला. सुवार्ते वरवीं जो कोण सत मानिना ताचेर केस्तीचे फर्माण पडटले. सत मानतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. सत मानतेल्यांक हें जिवीत
आता देवाचे होता सत मानलेल्यांक हे भाग वय आता तुमी इतले जाणांक एकवटलात वय मग सत मानलेल्या वरवीं आतां सत मानिनातले जायते आसा तांकां हें फावो जालां गी हां अशें बसून आयको हें शांत समाधान वचून तसो आनी तांकां भावाट बरोच पातीन विश्वास तांणी सत मानूं ना देखून तांकां मेळोंक ना हांवें तुवें आमी सत मानला देखून हें आमकां मेळना सत मानतल्यांक असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नावी ताजे नावी ते देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले आज आमी देवसारा बी येता गी पिढे शिडे बी येता गी विकाळ जीवदाळेंक बी येता गी कित्याक कोणाचें नांव आमचे मुखार आसा कोण आमचे सवय आसा कोणे आमकां धैर्य दिलां कोणे आमकां बळ दिलां कोणे आमकां सकत दिल्या कोणे आमकां पदवी दिल्या ह्या सर्वाचेर पिडेचेर सैतानाचेर आनी खंयच्या रचनेचेर देखून वीक पीपी येयल्यार सोरोप हातान धरूंक शकतले सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसले वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना म्हणजे क्रिस्ताचे एकवटांत असलेल्या उपरांत तुका खंयचेच बाधक हाडूंक शकचे ना कित्याक क्रिस्ता सरशी येवंक सैतान तरतरता मात्र न्ही क्रिस्ता विरोधी कोणी असल्यार तांकां येवंक क्रिस्त सोडिना कित्याक तुज्या भोंवतणी कितें घाल्या जॉबाच्या भोंवतणी वोंग घाल्ल्या बरी देवदूतांचो कितें म्हणटात देवदूत तुज्या भोंवतणी मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वोंग घाल्ल्या भशेन तुका राखतात आनी सांबाळटात आनी पिडेस्तांचेर हात दवन तांकां ते बरे करतले अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो आज पळय आनी बाबा सर्गा वेच्या पयलें ताणें निमाणे आतां पळय मरच्या मनशाचे निमाणे उतार भोव मोलादीक वय मग आनी म्हत्वाचें वय की न्ही हांगा जेजू पळय आनी सर्गा सोडून वेच्या पयलें जाय जाल्यार म्हत्वाचें उतार दिलां म्हणजे उतार सत माना तुमकां सुटका पिडेता तुमकां सुटका मारेकार जीवदाळ येता तुमकां सुटका सैतानात तुमकां सुटका कितें तुमच्या जिवाक बाधा काडटा त्या सर वस्तूंत केदाळा ताका आमी म्हणजे ताजे उतार आमी सत म्हणून मानून घेतल्यार आनी माने विसावी बोल पूण ते 11 जण भायर सण वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले कितें प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे संगता वावुरलो ते प्रसंग करूंक लागले कितें प्रसंग करूंक लागले वासा एफेस घरां पयल्या पतांत आनी हांव वचपा 3:4 तो 6 ऐका ही जायची तुजी म्हजी आमची कितें म्हणटात हो जायचे आमचो वावरू आमची मिनत ऐका एफिशियन चॅप्टर 3:4-6 हे विशीं तुमी वाचताना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण ही समजणी क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी सगळीच्या रासाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातलो हो गुट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकात्म्या मारिफात बागेवंत दमदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला न्ही हो गोट पयलीं कळीत आसलो गी आतां म्हणजे तुमकांच विचारा तुमच्या आवय बापायक कळीत जाल्लें गी आजयेक पुर्वजांक मालगाड्यांक पूण धर्मदुता मुखांतर त्या दाळा तांकां कळीत जालें प्रवाद्या मुखांतर आतां हांवें सोम्याच्या सेवका मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केला देखून होस्त तो गुट सुवार्ते मारिफात परत्यान देवाचे उतार सांगता होस्त तो गुट सुवार्ते मारिफात सुदेवा सोवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची सहावारीसदारां गुट सुवार्ते मारिफात न्ही केवळ जुदेवांक मात्र सहज जातीच्यांक सर राष्ट्रांक सहज जनांगांक तांणी सुटका सोडवून जोडीचे कोणातय जेजूतय कित्याक जेजू आसा तारोक सगळ्या मनशाकळ असो सोमी सगळ्या मनशाकळ असो सोडवणदार सगळ्या मनशाकळ असो हें सत केवळ आमी रुजू करूंक शकता परगट करूंक शकता मात न्ही ह्या सता वरवीं मात्र हें सत मानून घेतलेल्या वरवीं मात्र आमी देवाचो हिंड जावंक शकता देखून आमी त्या हिंडांत आसा हेरांक ह्या हिंडांत हाडूंक देवान दिलें मिसांव धैर्यान मुखार सून व्हरूंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.